वालांकणी सायबिणीच्या आश्रयकालाक एम एक्स प्रोडक्शन तुमच्या मुखार दवरता आपलो ल्हानसो व्हिडियो जाका नांव दिलां इस्टिवनान फटयलो. कित चोयताय आतां आनी रावना काय बेग बेगीन तुमचें आनी पणजे शिवा वचाय बेन देवेरा the Nagoa हेगे हेळा कॉम्पिटिशन आसा आनी कॉम्पिटिशना पयले पाट तेक चान्स पडा. हांवूय ते हेडा आसा. वय आतां हांवूय इश्टाना फोन मारता बारबो वचपा आम दोगांनी. पिक्चर फोन आनी अरे मारयान फोन कित्याक आता? हॅलो. हॅलो. हा हॅलो. हॅलो मारे सांग. हा इश्टिवान. हा. चोय टायमार रिस्टार्ट तो सारको. हा वय वय टायमार टायमार. वय कॉम्पिटिशन हेडा खबर आम तुका आयजू. वय खबर आयचो तो. वय तेका लागून आमगे बॅग सुटकेस बी रेडी केला कळ्ळें तुका. हा, आतां भायर सरपा रे आम दोना सुमारू. हा दोना भायर सरताय. दोना भायर सरताय. हा. तूं कित कोत रे? अरे वचोय पावस पडना रे. पावस पडटा. वय. आनी तूं कित कोता? अरे हांव चोय टीव्ही चोयता. अरे टीव्ही चोयता पयला तुकलेच्या. अरे ती बड्डे हांवें तुका गिफ्ट दिलोलो ती पावस पड जाल्यार टीव्ही भिजतली. कित कोत जाण तूं टीव्ही व्हर भितर सोकेशी घाल. कितें अरे? अरे भिजतोन रे ती तूं सांगत रे पावस पड म्हणून. अरे आमगे भायल्या पावस पडना रे. आ आमगे टीव्ही पिक्चर पावस पडटा. आ